कावरेकरांच्या आंदोलनातले दिशी दिशी एक एक गजाली एक्सपोज जावंक लागल्यात. लोकांक फुडें काडून मीन येरादारी आड आंदोलन करपी पंच रवींद्र वेळीप एक्सपोज जाला. आपल्या सोसायटीक मीन येरादारीचे कंत्राट मेळना म्हूण खंय तो मायनिंगा आड वावुरता म्हूण मायणाचे लोक उलयतात. मायनिंग कंपनी कडच्यान 23 लाख उखल्ल्यात म्हूण वेळपाचेर आरोप जाला. ताणें खंय पयशे लोकांक दिवंक घेतिल्ले. हे पयशे मागीर म्हाज्या अकाउंटान आयले उपरांत ते त्या कन्सर्न कोण एफेक्टेड मनीस आहा तेंच्या अकाउंटान म्हाजी बँक अकाउंटान डायरेक्टली ट्रान्सफर गेल्ले आसा. बरें आसा गेल्ले आसा तेजी ट्रान्झॅक्शन्स तुमकां हांव मागीर शेअर करता तेका लागून तुमकां ट्रान्झॅक्शन दिता न्ही हांव म्हाजे कडेन ट्रान्झॅक्शन्स आसा. सपोज ही कंपनी सांगूं नाशिल्लें तूं आमकां कांयच सांगचो नाशिल्लो आमी तुजे बातमी छापत रावतले पळय तुमी आतां हें म्हणटा पळय न्ही जाल्यार फक्त जे म्हाका म्हाज्या नांवार जो चॅक दिला तेचीच फक्त इन्क्वायरी जाता. हेचे पयलीं पार्टी फंडींग बीजेपीन ह्या खंयच्या रवीन पार्टीक ताणी पयशे दिले म्हणून तशें ना दॅट इज नॉट 23 लाख दिले लोकांक डिस्ट्रीब्यूट करपा खातीर. हय ते 23 लाख हातूंतली कोणा पावल्यात ट्रान्झॅक्शन दिता न्ही. गांवाक सुमार आमचे 220 ते 230. हांगा कितले फॅमिलीतले लोक आयल्या? सध्या 50 ना 50% ते सुद्धा उरल्या प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा आयले. लॉसीस कॅल्क्युलेट करप आमी म्युच्युअली अंडरस्टँड करून जे कोणी 4 ते मायनिंगे खातीर एफेक्टेड आसा ते तेंचे पयशे अकाउंटाक डायरेक्टली ट्रान्सफर जाल्ले आसा. ते तेन्नाच इमिजिएट तुमकां ट्रान्झॅक्शन दिता न्ही. तशें म्हण इंडिविज्युअल मनशाच्या नांवार असले पयशे कोण घेता? ना बट तुमकां सांगलें न्ही म्हाका फोर्सिबली ह्या मनशांनी मदीं घातलो आनी हें अशें जाल्लें आसा. 2012 तुका 3 चॅक पावले. 2012च्या पयलीं आनी 2012 ते आतां पर्यंत पयशाचो व्यवहार तुजे कडेन जाला? म्हाजे कडेन तुज्या गांवकारा कोणा कडेन जाला? म्हाजे कडेन तेजे नंतर कसलोच पयशांचो वेव्हार म्हणटा जावं ना. दुसरे वटेन आमदार सुभाषान वेळपाच्या बँक ट्रान्झॅक्शनाची चौकशी मागल्या. 10,52,000 कितले एक चेक आसा तो डेपॉझिट जाल्लो मेळटा, ताचे विड्रॉवल जाल्ले मेळटा, तो ट्रान्सफर जाल्ले मेळटा, खंयच्या तरी दुसऱ्या अकाउंटाचेर ट्रान्सफर जाल्ले आसा. अश्यो सगळ्यो एंट्री पळयले जर जायत ट्रान्सफर मेळटात, विड्रॉवल मेळून ते काडून दिले अशें म्हणपाक जाता आशिल्लें. आनी तो जो स्वताक एक्टिविस्ट म्हणटा मायनिंग संदर्भा भितर आपूण केन्नाच हें करतना गांव वाचोवपाक जाय, हिरवीगाळ वाचोवपाक जाय, तोच मनीस फॉमेंतो कडच्यान बिझनस प्रमोशन म्हणून चॅक घेता, निमित्त करता बिझनस प्रमोशन. म्हणजेच तूं ताचो मार्केटिंग मॅनेजर आशिल्लो काय कितें, कसले बिझनस प्रमोट करतालो आनी बिझनस प्रमोट करता जर जायत आयज दुसऱ्यांक दोश कितें दिता. पयशे दिले, कदाचित हे पयशे सरकाराचेच पयशे ह्युमन रायट्सान ऑर्डर करून दिल्ले ते आसतले, कारण ह्याच मनशान जणू काय आपल्याल्या खात्यावेले पयशे आशिल्ले अशें मामलेदाराक घेवन त्या पयशांचें वांटप केल्लें. म्हणूनच ताचे सगळे ट्रान्झॅक्शनाची चौकशी जावपाक जाय. हे जे अमाउंट ट्रान्सफर जाल्ले आसा ताजेय करपाक जाय. आप म्हणटा सरकार कावऱ्याच्या प्रकरणात मायनिंग कंपन्यांची बाजू घेता. तो तेंचो बिझनस प्रमोट करता मायनिंगाचो जाल्यार तो पार्टनर जालो तेंचो. See again, I don't know why activist money. That is up to the mining company to prove what they gave the money for. तो स्वता सांगता की आपूण बिझनस प्रमोशनाक पयशे घेतिल्ले म्हणून. So that is a separate issue, नी that he should answer. हय तें हांव म्हणटा न्ही. सो तो एक्टिविस्ट कसो जालो? That is a separate issue. He can still be an activist. He can run a business also. He can still be an activist also. So he into a mining business. So he's not against the mining. तो मायनिंग अगेन्स्ट ना, तो म्हणटा ट्रान्सपोर्टेशन आपणाक दी म्हणटा. I don't think the Kaure villagers are against the mining. They are specifically asking for mining to continue, but under the laws of the land. Supreme Court has given clear guidelines how much ore can be excavated, how it is to be transported, and how it is to be auctioned. So those laws are being violated, and this is a clear collusion between the government of Goa, led by the Bharatiya Janata Party, and the mining company there. मिनाच्या येरादारीक मायणाच्या लोकांचो तेको. रवींद्र वेळीप आणि कावरेकारांचेर मायणाच्या लोकांनी खर टिका केल्या. हांची मागणी आशिल्ली की ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो तांकां मेळचो. तांणी एक कोऑपरेटीव सोसायटी तयार केल्या आनी त्या सोसायटी अंडर तांकां तो ट्रान्सपोर्ट करपाक दिवचो ही मागणी. आतां हांगा प्रस्न उद्भवता तो म्हणल्यार हो इल्लिगल म्हणून तुमी पळय जो बोवाळ मारतात न्ही, तो तुमी ट्रान्सपोर्ट तर चालू तर केलं तर जाय, तो तुका ट्रान्सपोर्ट करपाक तर दिलं तर जाय, तो लिगल जातलो काय कितें. आनी दुसरें, आज ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान ट्रान्सपोर्ट चल्ला ताजे आमकां पोल्युशन लागता. जर तुमकां तर तो ट्रान्सपोर्ट करपाक दिलो तर जायत जाल्यार तुमकां पोल्युशन मुक्त जातले काय कितें, हाजेर आमी विचार करपाची गरज आसा.
म्हणटरीच तुम्ही हे कावरेचे लोक पळय जे आसात न्ही ते स्वताच्या स्वार्था लागून दुसऱ्याच्या पोटाचेर पांय दिवपाचो प्रयत्न करतात. कॉन्ट्रॅक्ट मारण्याच्या लोकांक मेळ्ळो म्हूण खंय वेळीपाक प्रदूषण आनी बेकायदेशीर गजाली दिसपाक लागल्यात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.